भुरगें जेन्ना जल्माक येता तेन्ना आवय कडेन दुदा खातीर रडटा. मातशें व्हड जालें म्हणटकीर टिचरी कडेन मार्क्सा खातीर रडटा. कॉलेजीन पावलो म्हणटकीर भुरगें बापाय कडेन गाडये खातीर रडटा. कामां लागतकीर बॉसा कडेन लिवे खातीर रडटा. आनी अशा रडकुऱ्या जिवनाक जर तूं कोणाच्या तोंडार हांसो पाडटा जाल्यार तूं खूब बरें काम करता आनी तें काम चालू दवर. हॅलो भावांनो आनी तांच्या भयणींनो, ह्या दिसांनी कोंब्यान साद घालचे पयलीं म्हाजी सकाळ जाता. सो इतली सकाळ फुडें म्हाका काम कांय आसना म्हूण हांव म्हाजी सायकल स्टार्ट मारता आनी वता रावंडाक. तसोच आज हांव फातर्प्यां गेल्लो. फातर्प्यां वचून आयलो आनी हांवें घराच वर्कआवट चालू केलो. डंबल मारली, पुशअप्स मारली आनी रोखडोच म्हजो वर्कआवट काबार केलो. बिकॉज म्हाका काणकोण वचपाक जाय आसलें ड्रायविंग क्लासिसा खातीर. एकदांचो काणकोण पावलो आनी ड्रायविंग क्लास कंप्लीट केली. ड्रायविंग करतना व्हिडिओ काडपाक मेळ्ळो ना म्हूण ड्रायविंग कंप्लीट जातकीर व्हिडिओ काडलो. मागीर हांव मडगांव फुटबॉल मॅच पळोवपा खातीर भायर सरलो आनी वाटेर हें म्हाका एक सारकें भितर आपयता. पूण राहत इंदोरीन सांगलां बुलाती है मगर जाने का नहीं. कालची जी मॅच आसलेली आय लीग फुटबॉल टुर्नामेंटाची ती बिटवीन आसलेली चर्चील ब्रदर्स आनी रियल कश्मीर. आनी ती मॅच चर्चील ब्रदर्सान 3-1 ह्या स्कोरान जिखिल्ली आसा. आनी हो तेंचो सेलेब्रेशन हांगासर. मागीर हांव घरा आयलो आनी घरा येतकीर डायरेक्ट बाच्या फुड्यान गेलो. तो म्हाका कितें सायकलीक लायट घेतला ती दाखयतालो चावी लावन. काल म्हाजें खूब ट्रॅव्हलिंग जालें. पयलीं काणकोण गेलो, मागीर मडगांव गेलो, परत सांजेक हांव मॅच जातकीर काणकोण आयलो कारण हांव विनोदान आनी निमेश मेळपा आसले. दॅट्स इट ऑल फॉर द डे गायज. थँक्यू.